क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, तुमकां समेस्तांक स्वागत. साद्या काळाच्या दुसऱ्या आयताराच्या वांजेलाचेर नियाळ करूंक. हो दुसरो आयतार आमकां भोवूच म्हत्वाचो. आमकां आसा वांजेल नियाळ करूंक जुवांवचो वांजेल दुसरो अध्याय 1-11 वळ. हांगासर जेजू खाना शेहरांत उदक आशिल्लें वायन करता आनी ताचें हें पयिल्लें अजाप आनी ह्या अजापा मुखांतर ताचें जिवीतच एका रितीचें बदलावणेचें जाता. खाना शेहर नाजरेतांतावन पयस नातिल्लें आनी जेजूकी आपोवणें आशिल्लें. जेजू येदोळूच आपल्या शिसांक ताणें विंचल्लें आनी थंयसर एक गडीत घडता, विशेष गडीत. कसलें हें गडीत? उण्यापणान थंयसर मोरी जेजू चर्चीन येता आनी सांगता तांचे लागीं वायन मूग जाला, वायन ना म्हणून. हें गडीत सगळी बदलावन हाडटा जेजूच्या जिवितांत. म्हाका जबाब म्हणून आमच्या जिवितांत ल्हानशीं गडितां थोडे फावटी घडिल्ली भोवूच विशेष तरान ती बदलावण जाल्यांत. हांव 12 वर्सांचो भुरगो आसतना हेर भुरग्यां संगी हांव खेळोन आसुल्लो आनी त्या दीस एकाच फरा हांवें एका सासेरदोताक पळयलें. तो कार्मेलीत लोब घालून आयिल्लो आमच्या पिरगजेक मडंतरच्या आनी थंयसर वोकेशन प्रमोशन देव आपोवण्याक थोडो इशारो दिवंक आयिल्लो. आनी हाचो हो लोब पळोवन हांव इतलो आकर्शीत जालो की आमचो सहायक विगार आमकां तरबेती दितालो आल्तार भुरग्यांक. हांव आल्तार भुरगो जावन आसलो आनी हांवें ताचे कडेन सांगलें म्हाका तो लोब बरो दिसता. आनी तो व्हड फादर JB डिसोजा आतां कांकणाडी आसा म्हूण दिसता, भोवूच मोगाळ. आनी JB डिसोजा म्हूण सांगल्यार म्हज्या पप्पाचें नांव JB डिसोजा. त्या देखून आमच्या कुटुंबाक बारीस लागीं आसलो पाद्र्याब. ताणें फादर पॅट्रिका लागीं विनंती केली, पळय हो चर्को कार्मेलीत जावंक आशेता म्हणून. आनी तक्षणाच फादर पॅट्रिकान म्हजे विशयांत चड माहेत घेतली आनी म्हज्या पप्पा लागीं तो उलयलो. आनी एक दीस आमी वोकेशन होमाक कार्मेल गुड्यार, आतां जेजू बाळकाचें व्हडलें पूण शेत आसा थंयसर वोकेशन होमाक हांव गेलो. सगळी जिणी त्या दिसाच्या गडितांत बदल्ली. मोगाळ बाबरान आमच्या जिवितांत जायत्यो संगती घडल्यात अश्योच. तुमच्या जिवितांत जावंक पुरो तुमी एका बरें भोवूच सोबीत चलयेक पळयलें, ह्या चलयेक पळयलें, चल्याक पळयलें, उलोणें जालें, तुमी लग्न जाल्यात, आज सगळें तुमचें कुटुंब तुमी बांदून हाडलां. एक ल्हानशें घडीत आमच्या जिवितांत घडटा, सगळें आमचें जिवीतच बदलता म्हणयत. तशेंच घडलें जेजूच्या जिवितांत. थंयसर उणेपण आशिल्लें. सुदेवाच्या संप्रदाया प्रमाणे तांच्या कुटुंबांत एक लग्न आसतना, एक संभ्रम आसतना वायन उडो पडलो जाल्यार तें एक मर्यादेचें सवाल. आनी त्या देखून मोरयेक तें कळ्ळें आनी मोरयेन जेजू लागीं विनंती केली, तांचे लागीं वायन ना, आतां कितें करचें? पुता तूं कितें म्हणी कर. जेजू कितें म्हणटा, म्हजो वेळ येवंक ना स्त्रिये, पूण जाल्यारय मोरयेन सांगिल्ले परी मोरी थंय आशिल्ल्या कामगारांक सांगता जें कितें तो सांगता तुमी करा. आनी थंयसर जेजू उदक आशिल्लें तें वायन करता आनी सगळें वातावरणांच तो बदलिता. भाव भयणीनो, आज आमी मागया ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमच्या जिवितांत कितें उणेपण आसा गे म्हणून. पळय गेले त्या आयतारा आमी आयकलें कशें जेजू जॉर्दान न्हंयेन गेल्ल्या वेळार एकाच फेरा एक घडीत घडलें. जेजू साद्या मनशा बरी गेलो बाप्तिस्म घेवंक आनी बाप्तिस्म घेता आसतना कितें घडलें? आकाश उक्तो जालो, पवित्र आत्मा पारव्या रुपार ताचे वयर येवन बसलो आनी थंयसर देवा बापाचो आवाज सगळ्यांक आयकलो, हो जावन आसा म्हजो पूत, तुमी ताका आयका म्हणून. ल्हानशें घडीत आनी हें परिवर्तन जावन भोवूच गरजेचें आनी म्हत्वाचें जावंक पावलें जेजूच्या जिवितांत आनी हेरांच्या जिवितांत. पोरण्या तस्तामेंतांतय आमी पळयता कशें देवाचो स्पिरीट
थोड्या मनशांचेर आयिल्ल्या वेळार कशी तांच्या जिवितांत बदलावण घडली गे म्हणून इजाया प्रवादी थंयसर बदललो आनी ताच्या जिवितांत थंय एक प्रोफेताचें मिसांव ताका मेळ्ळें. दावीद राय ताचेर स्पिरीत देवाचो आयलो, तोय बदललो आनी तशेंच जायते हेर प्रोफेत आनी महान मनीस बदलले. तांच्या संप्या जिणेंतावन ते उडी मारूंक लागले एका व्हड जिणयेक. जेजू देवाचो पूत ह्या संवसाराक आयिल्लो, पूण ह्या गडिता मुखांतर ताची आप परगटणी जाता आनी थंय थावन तो आपले मिसांव आराम करता. तर आयच्या दिसा आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता आसतना, हो नियाळ करता आसतना आमी कितें समजून घेवंक जाय. काना शहराचें तें लग्न आमकां उगडासाक हाडटा आमचो पवित्र येवकरिस्त. कित्याक पवित्र येवकरिस्तांत वायन आशिल्लें जेजूचें रगत जाता, उंडो आशिल्लो जेजूचें मांस जाता. पळया, आपल्या सुरविल्या घडयेनच जेजून उदक आशिल्लें वायन केलें म्हण सांगल्यार जेजून आपणाचीच कूड आमकां उंड्या आनी वायना मुखांतर हर एका येवकरिस्तांत तो आमकां वांटून दिता. म्हणटच जेजू आजुनी अजापा खर्नस आसा आमच्या जिवितांत. पूण आमी आमचे बावार्थाचे दोळे उगडूंक जाय आनी आमचे मागण्याचो दारवटो, आमचें काळीज आमी उक्तें केल्यार आमच्या जिवितांत जायतीं अजापां घडोवंक साध्य आसात आनी तीं घडटलींच. जेजू आपल्या कश्टां, मरणां आनी जिवंतपणा मुखांतर हें परिवर्तन आमच्या जिवितांतय वांटून घेवंक तो आशेता. उंड्या आनी वायना रुपाकाल आपणाची कूड आनी रगत तो आमचे लागीं घेवन, आमचे लागीं वांटून घेवन आमकां बोड गटाय दिवंक तो आशेता. तर भावा भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी कितें करूंक जाय, कशें जेजून आपणाची सकत, आपणाची तालंतां, आपणाचो तो संबंध देवातें आशिल्लो ताणें आमचे लागीं वांटून घेतलो गी. कशें आपल्या जिवितांत ताणें हर एका मनशाक कुमोग करूंक मुखार आयलो गी. कुड्ड्यांक ताणें दोळे दिले, थोंट्यांक तांचे जिवीत फाटीन दिलें, खोडकारांक ताणें नितळ केलें, मेल्ल्या मनशांक जिवंत सयत केलें. आनी हें म्हणटस आमी जेजूक घेता आसतना, जेजू आमच्या जिवितांत अजापां करता आसतना आमी हेरांच्या जिवितांत पावोवंक प्रयत्न करचें. हेंच जावन आसा क्रिस्ती जिविताचें एक व्हड अजाप. जें कितें जेजू आमकां दिता, देव आमकां दिता, तांतलें आमी हेरांत तें वांटून घेता आसतना थंयसर काना शहराचें तें लग्न, ताचो स्पिरीत आमच्या जिणेंत आमी जियेल्ले बरी आमकां खंडीत रुजवात दिता. मोरी आमची माय, काना शहराचें लग्न म्हणटा आसतना मोरयेक आमी विसरोंक जायना. कित्याक मोरये मुखांतर त्या कुटुंबांत उणेपण आशिल्लें जेजून भरती करून दिलें. आनी त्याच वरवीं, त्याच मुखांतर भाव भयणीनो, आमच्या कुटुंबांनी जायते उणेपण आसा. थोडे फावटी आमच्या कुटुंबांत दुबळीकाय आसा, थोडे फावटी आमच्या कुटुंबांत नापसंदायेचीं घडितां घडल्यांत, आमच्या कुटुंबांत संबंद समाना, आमच्या कुटुंबांत बेजाराई आसा, खंत आसा, दूख आसा, आमच्या कुटुंबांत सलवणी आसा, आमच्या कुटुंबांत थोडे फावटी देदेस्पराची चिंतना येवंक साध्य आसात. पूण ह्या सर्व संदर्भा वेळार आमी जर तर मोरये लागीं गेले, मोरये आमकां समजून घेतली आमच्या जिवितांत कितें उणेपण आसा घेवन, आनी मोरये मुखांतर केदाळे मोरयेतीं आशिल्लो संबंद आमी दवरलो तर मागण्या मुखांतर खंडीत जावन मोरी जेजू लागीं मागतली, जेजू देवा बापा लागीं मागोन आमच्या जिवितांत जें कितें उणें आसा तें भरती करून दिवंक जेजू शकतलो मोरये मुखांतर. केदाळे आमच्या कुटुंबांत
तेर्स आमोरी आमी सुकोवची न्हय. थोडे फावटी आमकां कश्ट जातात, थोडे फावटी आमकां खाम असो बोर सडटा, थोडे फावटी आमकां पुरो जाता, थोडे फावटी आमचे थंय मागणे करूंक त्राण ना. त्या वेळार भाव भयणीनो, आमी न्हिदोंक वेच्या पयलें एक नामान बरी चीत दिवन म्हणली तर एक तेर्स म्हणले बरीस, आमचे मागणे मोरयेक पावले बरीस. कित्याक मोरी आमचे तवन आशेना, आमी लांब लांब तेर्स म्हणत जाय. चीत दिनासतना म्हणची ती आमोरी तेर्स तें मोरयेक गरज ना. आमी जर तर चीत दिवन, मोन दिवन, काळीज उगडन ती नामान बरी बोस मोगान ती म्हणली तर, आनी त्या नामान मोरयेच्या त्या अंत्याक आमी मोरये लागीं मागलें तर मोरये आमच्या जिवितांत वायन उणो जाला. मोरये आमकां आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समाजांत, आमच्या शेजारा आमकां वायन उणो जाला. बोगसण्याचो वायन उणो जाला, बऱ्या मोनाचो वायन उणो जाला, उदारपणाचो वायन उणो जाला, सोडदोडीचो वायन उणो जाला, संतोशाचो वायन उणो जाला. तो वायन आमकां तूं भरती कर दी मोरये म्हूण मागल्यार पळय मोगाळ भाव भयणीनो, खंडीत जावन मोरी आमची माय आमकां सांडून घालची ना. आज आमच्या समाजांत जायतो लोक म्हणूंक पुरो, तुमी मोरयेक कित्या नामान करतात, मोरयेक कित्या तुमी इतलें वयर दवरतात. वय आमी मोरयेक वयर दवरता कित्याक मोरी जावन आसा देवाची माय. हे दोळास आमी मोरयेक पयस दवरचे न्हय. मोरी जावन आसा आमच्या जिविताक मार्गदर्शन दिवची एक व्यक्ती. जर तर मोरयेन जेजूक आपल्या जिवितांत सांबाळलें, ल्हान व्हड केलें आनी खुर्सा मुळांत आसता आसतना मोरी ती कठीण खंतींत आसली जाल्यार ती देदेस्पर जावंक ना. हे आमी मोरयेतावन शिकल्यानंतर आमच्या जिवितांत कश्ट, आनवरां, दूख, बेजाराय, खंत, उणेपण आयिल्ल्या वेळार मोरी आमकां खंडीत जावन आदार दितली. कित्याक ती जाणा कश्ट कितें गे म्हणून. आमच्या जिवितांत घडची ती ल्हानशी घडितां जर तर ती आमी मोरयेक अर्पिली, आमची अस्कतकाय, आमची फातकां, आमची दूख, आमची बेजाराय, आमची सलवणी सगळे मोरये थंय आमी अर्पिले तर मोरी खंडीत जावन खाना शाखारान जाल्ले बरी मोरी जेजू लागीं मागोण, जेजू देवा बापा लागीं मागोण आमचे थंय आशिल्लें तें उणेपण भरती करून दिता म्हणल्याक कांय सुदूभाव ना. त्या देखून मोगाळच्या भाव भयणीनो, ह्या साद्या काळाच्या दुसऱ्या आयतारा मागीर आमी मोरये लागीं आमकां मेळोंक ती गठाय, आमकां मेळोंक तो संबंध, आमकां मेळोंक ती उर्बा आनी प्रेरण आमच्या जिवितांत मागणी करून मोरये संगी रावून जें कितें आमकां गरज आसा मोरये मुखांत्र जेजू लागीं आमी मागल्यार खंडीत जावन देव आमकां तें फावो करतलो. ह्या कृपे खातीर आमी ह्या बेसांवा खातीर ह्या मिसाच्या आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागया. कशें उंडो आसुल्लो जेजूची कूड जाता, वायन आसुल्लो जेजूचें रगत जाता, तशेंच आमच्या जिवितांत आशिल्ले ते कश्ट परिवर्तन जावन आमच्या जिवितांत संतोष, समाधान आनी शांती आमकां फावो जावन दी म्हणून देवा लागीं आज मागया. आमेन.